शेनवारा आनीक 3 आमदार कॅबिनेटात, एक बीजेपीचो, एक मगोचो, तिसरो मंत्री अपक्ष काय बीजेपी ताचेर अजून सस्पेन्स। चीन, दक्षिण कोरिया, युरोपात चौथे ल्हार, भारतात खबरदारीचो उपाय, आयतार सावन 18 वर्सां वेल्यांक बुस्टर डोस, प्रायव्हेट सेंटरांनी बुस्टर, केंद्राची घोशणा। करमार ट्रान्समिशन 440 केव्ही लायनी विशीं उचेले सीईसीचे शिफारस सुप्रीम कोर्टान घेतली मानून सध्याचे 220 केव्ही लायनी बरोबर समांतर नवी लायन, झाडांची कत्तल ना। काँग्रेस सोडटा म्हूण सांगले कोणे, मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीचो प्रश्न, दिगंबर सध्या काँग्रेसीतूच, पत्रकारांनी खंय कितें आसल्यार थेट दिगंबराकूच विचारचे। आरबीआयचे द्विमासिक मुद्रा धोरण जाहीर, रेपो दरात बदल ना, रेपो दर 4%, रिव्हर्स रेपो 3.75%, जून मेरेन 16.2% जीडीपी वाडीचो अदमास। आनी मोपा एअरपोर्टाचो लिंक रोडाचो इश्यू घेवन पंचायत चल्ली हायकोर्टात, दुसरे वटेन पर्यावरण दाखलो नासतना काम चल्लां म्हूण दोग जाण एनजीटी।